पॅकअप करताना नुस्तें मारपाच्या ट्रॉलरान सापडिल्ल्या एलईडीची दखल घेतल्या आनी ताका योग्य ते प्रमाण आपूण पावलां मारतले अशें नुस्तेंमारी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकारान सांगले। तशेंच हाचेर नजर दवरपाक नुस्तेंमारी खात्या खाला पुलीस पंगड आसतलो, जातूंत 3 पुलीस निरीक्षक पुलीस दळा वांगडा प्रतिनिधित्व करतले आनी हे पंगड अशा गजालींचेर देखरेख दवरतले अशें मंत्री सांगता। तशेंच नुस्तेंमारी खातें सगळ्या मुखेल जेटींचेर सीसीटीव्ही बसयतले, जाचेर खात्या कडल्यान नियंत्रण आनी देखरेख जातली अशें नुस्तेंमारी मंत्र्यान सांगले। आयज आमच्या डिपार्टमेंटान 3 बोटी अटॅच केल्या। तांकां डायरेक्शन दिलां ज्यो बॅन पळय कोण वायलेट करता ते स्ट्रिक्ट एक्शन की जणू काय व्यवस्थित चलोंक जाय म्हणून, आनी तांकां जी फायन आहा ती मारपाची आनी कायदेशीर कितें सपोज करा तो करपाची गरज आहा। आनी हे बॅन म्हणटा पळय ते 31 तारखेक स्टार्ट जाल्या उपरांत जे तुमी सांगता पळय एलईडी लायट हेजेर स्ट्रॉंग विज्युअल हें आसता न्ही, विजिलन्स आसता न्ही, आनी तेज्या खातीर आमी जेटीकूच टोटल सीसीटीव्ही बसयतले, जे कंट्रोल आमच्या ऑफिसाक आसतले पणजे। सेकंड थिंग आमी आतां पुलीस एक स्क्वॉड करतले, कन्सिस्ट ऑफ 3 PI आसतले आनी तेज्या बरोबर ताका जे लागतले तो बाकीचो स्टाफ वो गोवा पुलिसेचो स्टाफ आमचे कडेन हाडटले। आमचो स्क्वॉड सेपरेट आसतलो आनी जे पळय कायद्यान कितें आहा त्या कायद्या प्रमाणे फुडल्यो गोश्टी घडटल्यो। ती आहा पळय ती ही बाकीच्या जेटी म्हणजे सगळे 3 सगळ्यो मेन आहा पळय ते सगळ्यो आसतल्यो, ते थोडे बारीक आसता पळय ते ना, शापोरा बिपोरा पण पणजे बेतू कटमण ते बी सगळ्याक आसतले। एलईडीचो प्रश्न आहा पळय हो खरोच सगळे स्टेटीनी बॅन आहा आनी जे बारीक बारीक ते नुस्तें मारता बिरता हें खंय तरी घटात वयता, हें घटोंक जायना म्हणून ते बॅन आसूंकूच जाय।